जाल्ली आसा हांगा आनी 1980 सालांत ही हांगा गव्हर्मेंट क्वार्टर्सांत रावपाक आयिल्ली आनी तेन्ना पासून तिणें ह्या देवाची सेवा केल्ली आसा. 1988 सालांत रघुनाथ धुमे जे सिव्हिल इंजिनियर आशिल्ले ते हांगा आयले. तांणी देवळाची ही सगळी हें पळयलें आनी ताणें थोडी फार तितून मदत केली आनी हे जो ओटो बिटो बांदून काडपाचो जो आसा तो ताणें स्वता हांगा येवन तो तयार केलो. आनी त्या नंतर आज 18 वर्सां जालीं न्ही पयर आमी वर्धापन दिन 24वा वर्धापन दिन जो आसा पळय त्या वेळाचेर तांणी स्वता ही एक लिंगाची हांगा स्थापना केली आनी तेन्ना पासून तो ताजो वर्धापन दिन आमी हांगा साजरो त्रास जावचे लागला. स्मार्ट सिटी लागून खूब प्रॉब्लेम येवचे लागला. लोक येवचे कमी जाला, भावीक कमी जाला आमचे थंयचे. अडचण खूब आयला लोकांक वाटच बंद करून दवरला. मेन शिवरात्री दिसांनी आमकां हाजे वर्धापनाक खूब त्रास जालो ह्या वेळार. वर्सां आमचे भरपूर भावीक येताले पण ह्या वेळार खूब त्रास जालो. पण आमी तो हें करून घेतले. खूब रिक्वेस्ट केली तांकां. रिक्वेस्ट केला ताचेर आनी आमकां प्रत्युत्तर दिवं ना आमकां तांणी. म्हणटकीर आमी हें केलां आनी कोण कोण बरे भक्तगण येवन घेवन आमकां मदत करता आपूण जावन घेवन. आमी कोणा कडेन मागच्या वचनात आमी कोणा घेवच्या वचनात. जे येतात भक्तगण आमकां येवन घेवन मेळ घेवन विचारतात तुमकां कितें जाय कितें नाका हें आपूण जावन करतात. आमगे प्रत्येक 4 लोक आसात. एक सेक्रेटरी सुरेश कारापुरकर, ट्रेझरर मंदला बोडके, दुसरे ट्रेझरर गणेश शेणै. हांव ओन्ली मेंबर मेंबर न्ही हे अध्यक्ष आणि उपाध्यक्ष या बाकी हांवें कोणाक कळूना पण ते दोनूय वेळा मेंटेनन्स करून घेवन क्लीन करून घेवन लोक ताजेर भावीक खूब लोक येतात ताका लागून. कित्याक क्लिननेस हे करचे सगळे हांव स्वता करता उबे रावले. आयचे प्रोग्राम गेलो सकाळी 4 सुरू 3:30 सुरू जाल्लो तो आतां दनपार 2 वाजेपर्यंत आसतलो. 2 वाजता आरती आसतली. सांजेर आमगेलो एक खंयचो प्रोग्राम येतो घुमट आरती. घुमट न्ही तुगेले एक प्रोग्राम आसा महिला मंडळाचो एक ल्हान प्रोग्राम आसा तो ते 7 सनातन 6 ते 7 ते 8 घुमट आरती. ताजे नंतर तीच प्रसाद आमगेली. शिवरात्रीच्या दिसा अशे इतले लोक येता पणजेभर सगळ्यांक परस चड हे लोक आतां आमचे ह्या ताडमाड श्री ताडमाड शिव देवस्थानान येता. हे देवूळ आतां आमचे जवळ जवळ 1990 पासून नवीन हाज्या पयलीं फक्त मुर्ती आशिल्ले आनी लोक येतना वतना सामके थांबून पांय पडून वताले. ते आमी पयलीं स्टार्टिंगेक इंजिनियर धुमे जो आतां आमच्या हातून ना ताणें सामकें स्टार्टींग पासून सगळे स्वता सामकें हांगा टायम काडून करून ते पयलीं फक्त एक कवर मातशें करून घेतिल्लें आनी मागीर आमी आनी एक 15 वर्सां उपरांत आमी ते बांदून सारकें बांदून हें करून ग्रेनायट घालून बरी दार बीर ताका करून सारकें आमी कंप्लीट करून घेतले. आनी तेन्ना पासून आतां लोक हांगा सामके श्रद्धेन कंटिन्युअस सोमारा न चुकता सोमारा येतात आनी वर्धापन दिना दिसा त्या दिसा इतले लोक आशिल्ले कित्याक लोकांक खबर आसा केन्ना पासून ह्या देवळाचें हें आसा म्हत्व आसा तें. आनी आज तर शिवरात्रीच्या दिसा सामके लोकांची लायन सकाळी 4 पुजा चालू जाल्ली तेन्ना पासूनच्यान लोक येवपाक चालू आसा आनी जशें आतां दीस फुडें फुडें वता तशें लोक आनी लायन वाडत गेल्ले आसा आनी इतलें पळोवन सामकें बरें दिसता जिवाक आमच्या सगळ्यांक. आयचे दिसभराचे प्रोग्राम कशे आसतले तुमचे? आज सांजचे एक आरतीचो प्रोग्राम आसा शिव सनातन प्रभाताचे हाजी ते पयलीं 6 वरांचेर आसा आनी मागीर घुमट आरती आनी एक संस्थेचे ती घुमट आरती आसा वर आनी मागीर आमचे 9 सुमार आरती जाता आनी 10 पर्यंत बी समाप्ती जाता. हांगा पळयत जाल्यार सद्या रस्त्याचें काम बी सुरू आसा सो तुमकां गैरसोय कशी जाल्ली? आतां रस्त्याच्या कामाचें सांगपाचें म्हणल्यार आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लें बाकी कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेड करता. खबर आसा 10 तारखेक वर्धापन दिन आशिल्लो आनी रोखडेंच 16 दिसान 26 तारखेक महाशिवरात्री आशिल्लें आनी तांकां सांगलें मातशें शिवरात्र जालें की दुसऱ्या दिसा तुमी काम चालू करा. ते आयकनासतना तांणी जानेवारीच्या जवळ जवळ 3ऱ्या आठवड्यान काम चालू केलां
आनी एक 20 दिसान वर्धापन दिन आशिल्लें लोकांक सामकें हांगा हें जालें पत्रो सुद्दां घालूंक नाशिल्लो आमी रातचे फाटल्यान लागून तांकां तें पत्र घालून गेला कोण भुरगे एक पडपाचें एका सोमारा भितर ते पडिल्ले जाल्यार ताजो जीव गेल्लो वचपाचो कित्याक ते खणला आनी तशें दवरला आतां ते पत्र मारला म्हणून मातशें हें आसा पण हें काम जर तांणी 26 तारखेच्या आयच्या दिसाच्या उपरांत जर चालू केल्लें कांय व्हडलें हें नाशिल्लें तांकां जून पर्यंत सुद्दां काम कंप्लीट करपाक जाता